फरीद नाईक म्हणून तुम्ही पळवू शकता त्याचे नाव. तेच का नाईक ॲक्च्युली आम्ही नाईक अशी आहे की तो के नाही, तो किवई ती याने आहे किवई तो नाईक आता झाला ते आता करून तर नाईक झालं. पण आम्ही ते नाईक म्हणजे आमकां ग्रँड दिला पोर्तुगीज आमकां ग्रँड दिला की नायक एक लिडर त्या प्रांताचो लिडर म्हणून तो आमकां पदवी दिल्ली आसा. आमचे कडेन कामरपट सुद्धा आसा. पण सांगपाक म्हणजे की आम्ही पळून आयले आनी हांगासरले आयले घाटी न्हय. आम्ही हांगा गोंयाचे लाज अस्तित्व आसा आमचे 500 वर्सांचो हांगासर. हे तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता. तुम्ही अशें समजू नाका अब्दुल करीम यासीन नायक ह्यो खंय ओबीसी कितें आनी कोण तरी आमी ओबीसी अशें कळून अशें कितें हिंदू आमी आमी एक हांगासरले रहिवासी आमचे अस्तित्व हांगा आसा. आमचे जमिनी हांगा आसा. आमच्या आज्या पणज्यातून इन्व्हेंटरी चालू आसा. त्याच्या खातीर सांगपाक सोदता की आमकां ह्या आमी बारीकसो लोक आसा. आमी 40-50 लोकांचो आमचो हांगा रहिवासी करता आमी. आमकां बारीक त्याच्या खातीर बारीक समजू नाका. आमकां न्याय दिया एक रिक्वेस्ट करता. हेतूनसून जे जाऊ शकता तसे सगळे यंत्रणे तुम्ही लावपाची आणि आमकां न्याय दिवपाचो अशें मागता ह्या सरकारा कडेन. अब्दुल आमी पळयता दिसना सांगता कशें तुमकां जे आमी लोकांक आमी आपूण लोकांक सांगले आसा की आमचेर केस घाला आनी तुमी म्हणटात जो एक्ट जाल्लो इंदिरा गांधीच्या टायमाचेर राहील तेचे घर आणि कसेल तेजी जमीन तेव्हा आम्ही लोकांक दिल्ले आसा. तुम्ही कॅसी घाला आनी तुमी जमीनचो हक्क घ्या. आज खंय तरी दिसता की त्याच्या बापायक आमी जमिनी दिल्ले हे भुरगे तेचो आमकां पोस पावती म्हणून आतां मारूंक आमकां फेड करता. आमच्या आमच्या बाबायनी हे जमनी तांकां दिल्ले आसा. जावन पळय ते पयशे आमी घेवंक ना पण तांकां जमनी अशें दिल्ले आनी खंय तरी तेची पिलावड वाडल्या ते आनी वाडोवपाकय जमीन दिल्ल्या पण तेचे रुपया कोणा कडल्यान घेवंक ना. कोणाचे टॉयलेट आसूं कोणाचे नळाक आसूं कसली एनओसी दिल्या पण रुपया कोणाक आधी घेवंक ना. नाल्यार कोणी सांगूंक दिवपाचे की आपले इतले पयशे घेतले. अब्दुल पोलिसांक इतलो लेट कित्याक जाता. एक एक्यूज मेळना तांकां. आता तेच विचारपा खातीर 48 आज वरां जाल्ली आसा. तेच तुमकां सांगता 48 वरां जाल्ली आसा. ते तांकां विचारपा तूं म्हणटा आमी आपलो प्रोसिजर फॉलो करता. प्रोसिजर म्हणजे ताका खंयचे प्रेशर बी येयला. हांवें तें विचारलें तांकां बाबा आपल्या प्रेशर ना आमी सारको प्रोसिजर फॉलो करता. कारण कसं आहा की जो नवो आतां एक्ट आयिल्लो आसा BNS म्हणून पण एक्युजाक सुद्दां नवो एक्ट लागता धरपाक. आता धरपाक म्हणजे कसो आसा आमी ऑलरेडी तो म्हणटा नोटीस दिल्या हे दिल्या ते दिवनच करूचे पडटा. डायरेक्टली अशें आमी कलर खाजून हाडूंक शकना. आमी नोटीस फॉलो करता रुल्स अँड तेणी मर्डर जर केल्ले जाल्यार तेका दुसरो कायदो म्हणटा तूं मर्डर ना म्हणटा न्ही सर. हां ओके. तर तो केन्ना हाडटलो दिसता. तेका तेणी आमकां खात्री दिल्या खंयच्या परिस्थितीत समज फाल्यां एक दीस पळयतले नाजाल्यार आमी तेका अरेस्ट करून हाडटलेच आनी खंयच्या परिस्थितीत हाडटलेच म्हणून सांगता. कितले जाणांचेर कंप्लेंट आहा तेचे. थंय आमी 4 जाणांचे केला आणि आमी बाकीचे ग्रुप आसले तेंच्यांनी थोडे कानटोपी अशें घालून आमकां आमचे गांवाचे नाशिल्ले ते पण 3-4 जाण ते गांवाचे आशिल्ले. जे गांवाचे ते नांव दिल्ले आसा राहुल उल्हास भगत तो रोहित भगत अशें नांव सगळे दिल्ले आहा ते आमी. अब्दुल आमी पळयता मागीर तुमच्या अगेन्स्ट काही जाणांनी कंप्लेनी केले सरकारा कडेन म्हणा किंवा त्या डिपार्टमेंटा कडेन आणि मागीर कितें तरी कंप्लेनी फाटी घेतले. हे कित्याक चल्ला काय खंय सेटिंगा करपाक हेच सांगपाक सोदता. तेव्हा समजा सरकारान हेचेर जाग आयिल्ली हे म्हणणे आसा रायगडाक तेव्हा जाग आयिल्ली न्ही तर आज हे कृत्य घडचे नाशिल्ले. हे सांगपाक सोदता हांव तुमकां. तेव्हा समज सरकारान हेचेर घेतलेली आमी तेन्नासो नांवां दिल्ली कोणी म्हाका कसाब सुद्दां म्हटल्या असल्या कसाब नांवां सुद्दां म्हाका तेंच्यांनी हे केल्लें आसा. तेव्हा सरकारान मातशी हेचेर थोडी पेनाची नीप सुद्दां मोडलेली न्ही जाल्यार आज हे कृत्य घडचे नासले. आज भावाचेर हल्लो जाला आनी कोणाक गुंडे हाडून मारला हे इझी ना आनी घरातून वर काढून मारला तेका म्हणजे केदो ट्रेसपास केला. कोणाच्या घरान वचपाक कोणाक रायट आसा कोणाक रायट आसा घरान वचून ते म्हाजे चेड्याक तेणें आमी पुलीस स्टेशनार येयले. म्हाजो घोव 75 वर्सांचो आसा. तेका आमी तो प्रेशर आसो डायबिटीस असो माणूस आनी म्हाजी एक सून आसा तेका तेजे ल्हान भुरगें आसा 1 वर्साचें. हांव म्हाजे हे चेड्याक थंय दवरून आमी पुलीस स्टेशनार म्हाज्या पुतवणीक मारला म्हणून आमी तेजी खबरी केल्या. जाल्यार ह्या पोराक म्हाज्या तेमच्यांनी बालखनीन वचून घुसून चौगांनी तेमच्यांनी 10 गुंडे घेवन वचून म्हाज्या पोराक ओडून भायर मारला. म्हणजे हे कितें आनी आमकां तेमच्यांनी आतां तो सांगता कितें तुमकां एक एकट्याक कातरतलो. आमची जमनी रावान हेमकां आमी जागा दिवन हेमच्यांनी 3 मजली घर बांदून आज आमकां हे दादागिरी करता जाल्यार आमी कितें करपाचें सर तुमी सांगा आतां. कोणा कडेन वचपाचें आमी. तुमी आमकां सपोर्ट करूंक नाका. तुमी आमकां साथ दिवंक जाय न्हू. जमीन जायदाद सगळी आमची आसा त्या लोकांची कांय ना. तरी आमी आसूं मुणकार ते आमचेच आसूं घर बांदून घर तो कोणाचो तेमची बी पोरां आसा आमचे आसा भशेन तेका लागून आमी खोशन दिला. तेमच्यांनी 3 मजली आमी कांयच तेमकां सांगूंक ना. तेमकां केचेच त्रास करूंक ना जाल्यार तुमी विचारा तेमकां. आज तेमी आमकां त्रास करता आनी आमकां धमकी वयल्यान तो राहुल भगत आमकां धमकी दिता की तुमकां एक एकट्या कातरून मारतलो. म्हणजे आमी कितें करपाचें ते इनलिगल म्हणा आमच्या घरान तो इनलिगल म्हणटा. आमच्या स्वताची जमीन रावन आमी आमचे स्वताचे घर रावन इनलिगल लिगल आसा न्ही इनलिगल आसा न्ही. तुमच्या बापायचे जमनीर बांदला आमच्या बापायचे जमनीर बांदला हे सारकें आमकां जाता पळोवन हांव सांगता.
हं? हे कोण सांगते आमकां आणि आम्ही हांगा रावपाचें न्हू म्हणून सांगतात जमीन जायदाद सगळी आमची आसा आमी मुसलमान हांगा रावपाचें ना जाल्यार हेमच्यांनी आमकां हेमकां त्रास जाता जाल्यार हेमच्यांनी गांव सोडून वचपाचें आमची ती जमीन जायदाद आमची आमी वचपाक शकना खंय आमकां आमचो जर मुसलमान असो आमकां त्रास जाता जाल्यार हेमच्यांनी सोडून वचपाचें हें म्हाजें इच्छा आसा शेवटी एकच कंक्लुजन म्हणटा की आमकां चड आता हेचेर सगळ्यांनी आमचे आपापले हे मांडलेलेच आसा की खंय तरी हेचेर खंयसरी सरकार किंवा आमचे प्रशासन शांत बसले तर ही तेका त्याची मनोबल वाडटले आणि खंय तरी आणि आज हेचेर केला हल्लो आता फाल्यां आनी कोणाचेर करतलो आणि असे गांवांतले प्रत्येक लोक करत रावतले भायल्यान गुंडे हाडून नाजाल्यार खंय तरी प्रशासनाक हेचो मार बसतलो म्हणून म्हणटा हांगाच ही गोश्ट थांबोवपाची आणि कितें तरी तेचेर एक्शन घेवपाची अशी काळाची आज गरज जाल्ली आसा आणि खूप गरज आसा एकदम त्याच्या खातीर हेचेर इमिजिएटली जाता ती बेगीन एक्शन घेवपाक आनी काबार करपाचो मेळटा आणि दुसरी गजाल म्हणजे आणि तुम्ही पळयता आसतले परत की तुमकांय मिडिया भावान तुमकां एक सांगूंक सोदता मिडिया भावान तुमकां सांगपाक सोदता की तुमकांय परत हाडून तो खंयचेर तरी इल्लिगलाचेर व्हरता खंय तरी हे बांदला हे इल्लिगल बांदला ते इल्लिगल बांदला अरे तू करपाक कधी सोदता कित्याक इल्लिगल लोकांचेर कंप्लेनी घालता कित्याक लोकांचेर श्राप घेता अरे तू बरें रावपाचो बरें करपाचें हें तुजें काम आसा आणि तू बरो विद्वान आणि बरो भुरगो आसा हांव तुका हुशार समजता ती हुशारकी खंय तरी बऱ्या कामाक यूज करपाची अशी तुजे कडेन हांव मागता आणि तूं बरो लोकांक रावपाचो आणि गांव आमी फायनलायज कशें आहा गुणगोविंदान आमी रावतो ती चतुर्थी येवनी नाजाल्यार आमचो सण क्रिसमस येवनी नाजाल्यार आमची स्वताची ईद येवनी आमी एक दुसऱ्याच्या घरा वयता कित्याक वयता की ते आमकां येता आमी तेंचेर वयता ते आमकां कितें खावपाक धाडून दिता आमी तांकां दिता गुणगोविंदान खंय तरी आतां एक मिसमॅच जाता आनी लोकांच्या मदीं मतभेद निर्माण करपाचो फक्त सांगपाक एकच होता की आतां तूं हिंदू मुस्लीम अशें करूंक बघता जाल्यार म्हाका खबर ना पण कॉम्युनल करपाचें ताका जड वयतलें अशें म्हाका तरी दिसता म्हणून सरकारान हांगा स्टॉप लावपाचो आनी काबार करपाचो मेळटा थँक्यू सर माझे नाव सर्फराज नाईक म्हाजेरूच तेंच्यांनी तो हल्लो केल्लो गुंड हाडून घरांसून काडून म्हाका मारलेलो तेंच्यांनी आणि सांगपाचें म्हणजे कितें आसा हांव सरकारा कडेन तशेंच पुलीस प्रशासन आमचें आसा तेंचे कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी सारकी कडक कारवाई करपाची आणि दुसरी गोष्ट सांगपाची म्हणजे आमचे सर जे घर आसा ते आमी आयज आनी कालचे आमचे घरान आहात आमचे आयज 30 वर्सां 40 वर्सांची आयज आमची घरां आहात थंयसर बांदलेली कितें आमची पुर्वजांची थंय हवेली आहा आमचे आयज आमी जेन्ना आमची जी फॅमिली जेन्ना वाडली तेन्ना आमी ती घरां सेपरेट करून घेतलेली आहा पण हांव आयज कितें म्हणटा आयज आमी आमच्या गांवाचे प्रत्येक लोकांक आमी हेल्प केल्लो आहा कोणाक कसलेच गोश्टीचो केन्नाच त्रास करूं ना आमचे पणज्यांनी जावं आमच्या आज्यांनी जावं आमच्या बापायनी चुलत्यांनी आमी सुद्दां कोणाकूच वायट उतार सुद्दां केन्ना आमी उलोवंक ना आमच्या लोकां वांगडा आमी सदींच मेळोन रावलेले आहा खुशयेन रावलेले आहा पण आयज जो एक मनीस असो आसा ह्यो आयज कित्याक लागून आमकां तो त्रास करता ते तेणी आमकां सांगपाचें हांव इतलेंच मागता मिडिया कडेन की तुमी आमकां सपोर्ट करपाचो हांव म्हणटा की ते तेमकां FIR लॉन्च जाले हांगासर आणि त्या प्रश्न आमी आता विचारपाक आनी PI सरा कडेन येयलो की लॉन्च जाले म्हणजे कितें तो आमचो राहुल भगत हेच्या अगेन्स्ट आमी ती केस केल्ली आसा तेणी आमच्या ह्या भावाक बेदम मारला आणि बेदम गुंडे हाडून भायरसून मारला तेणी आणि तेका तेची परिस्थिती नाका करून अशी दवरलेली आयज तो खंय तरी आपल्या पांयार उबो दिसता 2 दीस जाल्या उपरांत आता तेचे ट्रिटमेंट चालू आहा गुळयो चालू आहा तेचेर पण सांगपाचो उद्देश म्हणजे काय हे आज 48 दीस कंप्लीट जाल्ले तासा तेचेर तर अजूनपर्यंत काय तेचेर निर्णय येवंक ना तो आपलो प्रोसिजर फॉलो करता आता सांगपाचें इतकें आसा की तेचे बेलीचो वेट करता हें आमकां कळना 90-70 बेलीचो तो वेट करता जाल्यार कारण आमकां एक खंय तरी आमी आज BJP सरकारान आसा प्रमोद सावंत सरकाराक फक्त एकच विनवणी आसा आनी एक आमची निवेदन दिता की बेगींतल्या बेगीन असलो जो मारहाण प्रकरण जाता गुंडे भायरसून हाडून तेणी हेचेर कितें तरी बेगींतल्या बेगीन काय तर निर्णय